Sorvesporazoy, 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 soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. ममा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, सांगलोलें आसा तें तुमी आयकलां, पोदभार करूं न्हय. तर हांव तुमकां सांगतां, जर कोणी एके वस्तुरीचेर कामसारीन दोळे लायत, ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन पोदभार केलो. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाचो सोयीक जाय जाल्यार तो उमटून काड आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड हेमखंडांत उडोवन घेवचे परस तुज्या एकाच सांद्याचो नास जालोलो तुका ओदीक बरें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयीक जाय जाल्यार तो कातोर आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड हेमखंडांत गेल्ले परस तुजो एकूच सांदो बिगडलो जाल्यार तुका ओदीक बरें. हाचे भायर अशें सांगलोलें आसा, कोणूच आपले पोतिनीक सोडून दितलो जाल्यार पयलें तिका लग्न मोडण्याचें पत्र ताणें बरोवन दिवचें. पूण हांव तुमकां सांगतां, कामसाराचें एकूच कारण भायर रावन आपले पोतिनीक सोडून दिता तो तिका पोदभारीन जायशी करता. आनी कोण तसले बायले कडेन लग्न जाय जाल्यार तो पोदभार करता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयज आमी 6व्या आनी 9व्या उपदेशाचेर नियाळ कोत्ता. 6वो आनी 9वो उपदेश मानामेंत. आनी आयचो विशय आमी घेतलेलो आसा, कुडीचें निर्मळपण सांबाळचें. कुडीचें निर्मळपण सांबाळचें. हो विशय मनान समजून घेवंक सारकें सोंपें, पूण आमच्या डेली जिवितान तें वेवरान घालूंक प्रॅक्टीस करूंक एकदम आगोड. आनी ताकाच लागून ह्या आयच्या आधुनीक काळार, ह्या आधुनीक संवसारांत असल्या विशया वयर लोक कोण कान दिना. जायते फावटी आमी सजमतांव ह्या संवसारान सगलें ओके आसा म्हूण. आमचें सदांकाल जिवीत आमी कामाक वेतां, घरा येतां, घराचीं कामां करतां, टीव्ही पळयतां, इल्लोसो वेळ मोबायलाचेर, टीव्हीचेर भुरग्यां सांगाता, अँड वी थिंक लायफ इज नॉर्मल, लायफ इज ओके. थोड्यो वस्तू ज्यो संवसारान पळय कितें जाता त्यो तुमच्या मुखार हांव दवरूंक सोदतां. देन यू वील अंडरस्टँड द करंट सिनारियो ऑफ द वर्ल्ड. ह्यो वस्तू 6व्या आनी 9व्या मानामेंताक लागता. आयज काल सगल्या घरांनी इंटरनेट आसा आनी जायत्या जाणांक कडेन लॅपटॉप ना जाल्यार स्मार्टफोन तरी आसा. आनी स्टॅटिस्टिक्सा प्रमाणे रिसर्च केला, कोणें तरी रिसर्च केला, आनी ह्या रिसर्चा प्रमाणे सेक्स इज द टॉप मोस्ट टॉपीक इन द सर्च बटन इन गुगल. कोणी म्हणटलो फुटबॉल, हॉलिवूड, बॉलिवूड आनी म्युजीक आनी दुसरे वस्तू ना. ह्या सगल्या लिस्टा मदें जो लोक इंटरनेटार सोदता, फर्स्ट ह्या लिस्टार आसा सेक्स. 1998 वर्सा सुमार 14 मिलियन सेक्शुअल वेबसायट्स आसल्यो इंटरनेटार. 1998 वर्सा तेन्ना सुरू जालेलें. आतां म्हाका दिसता सुमार 700 मिलियन वेबसायट्स ओन्ली ऑन sexual topics are found on internet. Can you imagine? So many million websites on internet. The porn industry generates every year, porn industry म्हणजे pornography, $57 billion. वर्साच्या वर्सा ही इंडस्ट्री सेक्शुअलाचेर व सेक्सा वयर, कुडी वयर मांडून हाडलेली आसा इंडस्ट्री
हे बिझनस करून $57 बिलियन ते जोडटात. हालींच फुटबॉल युरोपियन कप कोपा अमेरिका जाला. आख्खे फुटबॉल फ्रँचायज, बास्केटबॉल फ्रँचायज, बेसबॉल फ्रँचायज पळय दुडू फुटबॉलान पळय येता वो गेम्सान स्पोर्ट्सान पळय येता ते ह्या $57 बिलियन सोर करूंक जायना. इतलो दुडू पोन वेबसायट्स आर जनरेटिंग. There are about 1,16,000 1,16,000 दर एक दिसा रिक्वेस्ट इंटरनेटार फॉर चाइल्ड पोर्नोग्राफी. भुरग्यांक पळोवंक, भुरग्यांचो एब्यूज. 1,16,000 रिक्वेस्ट एवरी डे ऑन इंटरनेट. भुरगीं जावं ओ मनीस जावं ही पोर्नोग्राफी पळय आसा केन्ना ऑन एवरेज केन्ना सुरू करता पळोवंक. According to research work, by the time a child is 11 years old, starts watching pornography. आनी आतां स्मार्टफोन आसा, मोबायल डेटा आसा, भुरगीं इस्कॉलां क्लासी म्हणून दुसऱ्यो वस्तू पळयतात. सगळींच पळयतात. भुरगीं, तरणाटीं, जाणटीं पासून. हातून कोण एके भाशेन सोडून घालिना. यंग एंड ओल्ड. आमी जायते पावटी सजमता फकत तरणाटे पळयतात म्हणून ना, जाणटी पळयतात. आनी जायते पावटी आमी सजमता फकत दादले पळयतात म्हूण ना, बायलोय पळयतात, चेडवांय पळयतात. बट एमंग ऑल दीस द एज ग्रूप बिटवीन 12 to 17 years, 12 म्हणजे 7 वा 6 सुट्यांक सुरू जाता आनी ती 12वी लगून. This age group, they watch porn websites more or visit porn websites more. 2.5 billion porn related emails are sent every day. Every day. 2.5 billion porn related emails. In United States, America, या एकाच देशान वर्साच्या वर्सा 11,000 ब्लू फिल्म्स फोन व्हिडिओ करतात. अमेरिकाक एलोन. इमॅजिन अदर कंट्रीज. इंडियेकूय भरपूर जाता. सगळ्या हॉटेलांनी वचत जाल्यार मोर देन हाफ द गेस्ट पास their time in the hotels watching porn on TV and on other instruments. हॉटेलां porn industry prostitution नासतना चलोना. 1960 ह्या वर्सा सुमार आमच्या गोंया हिपी कल्चर युनायटेड स्टेट्स अमेरिकाकूच सुमार 0.5 million लिव इन रिलेशनशीप. लिव इन रिलेशनशीप म्हणजे लग्न जायनासतना सांगाता बराबर ती रावता. 1960 it was 0.5. By 2000 this number increased to 5 million live-in relationship only in America. सगळो संवसार जे अमेरिकाक पळय कितें जाता वा लंडनाक पळय कितें जाता तें इमिटेट करता आनी आमच्याय देशांत, आमच्याय परंपरेन, आमच्याय कल्चरान तें हाडटात, इमिटेट करतात. So in India also today we have thousands of live-in relationship. म्हणजे लग्नाचो साक्रामेंत ना आनी पवित्र सभा कितें सांगता, देवाचें उतर कितें सांगता तें कानान घेनात. म्हाका दिसता हे थोडे स्टॅटिस्टिक्स तुमच्या मुखार आमी दवरल्या संवसाराच्यो. आय थिंक porn pandemic is more dangerous than corona pandemic. Porn pandemic is more dangerous than corona pandemic. आयचें देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. पयलें वाचप आमी तेजोलोनिका बरयलेलें भाग्योन पावलीची चीट ह्या वाचपान आमकां कितें पळोवंक मेवता. तेजोलोनिकाकूय होच प्रॉब्लम आसलो, सेक्शुअल प्रॉब्लम. आनी कसलो तो. आतां त्या टायमार पावलूच्या टायमार 2 भासांचे क्रिस्तांव आसले. एक म्हणटा ते जुदेव क्रिस्तांव जालेले आनी दुसरो ग्रूप वा दुसरो पंगड जावन आसा द पेगन्स म्हणजे दुसऱ्या धर्मांचो लोक.
जुदेव न्हू ते दुसऱ्या धर्माचो लोक कुड्ड्या देवाक ते बसताले ते आतां क्रिस्तांव जाता. आतां जुदेवा मदें एक बरी शिस्त आसली, बरी डिसिप्लीन आसली. म्हणल्यार तूं जुदेवांक सांगशी, बागयोन पावलू जुदेवांक सांगता, बाबा ह्यो कुडूच्यो वंदावण्यो, सेक्शुअल डिझायर्स त्यो आमी कंट्रोल करून दवरूंक जाय, दामून दवरूंक जाय, देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक जाय. इट वॉज इजी टू प्रीच टू द Jews. It was very difficult to preach to the pagans who had become now Christians. इतली वर्सां ते करीत आयल्या. कितें कोत्ताले? बागयोन पावलूच्या टायमार तेझोलनिका ह्या गांवांत, ह्या जाग्यार टेम्पल प्रॉस्टिट्यूशन वॉज व्हेरी कॉमन. आदल्या तेंपार इंडियेकूय दिसून येतालें टेम्पल प्रॉस्टिट्यूशन. सो इट वॉज व्हेरी कॉमन दोज डेज. दुसरें म्हणटा तें होमोसेक्शुअलिटी. इट वॉज व्हेरी कॉमन. पूण कसले ते होमोसेक्शुअल्स? जे गुलाम पळय आसले, ह्या गुलामांक द स्लेव्स वर युज्ड फॉर देयर ग्रेटिफिकेशन. होमोसेक्शुअलिटी बिटवीन द ओनर्स एंड द स्लेव्स. म्हणून असलें वातावरण आसतना बागयोन पावलू तांकां देवाचें उतर परगोडटा. खंयचो रस्तो धरूंक जाय, कितें सोडूंक जाय तें आपल्या चिटयेन तो सांगता. आमी कुडीच्यो वंदावण्यो आनी कुडीचें निर्मळपण आमी सांबाळचें हाचेर उलयता आसतना एक मनान वस्त धरूंक चड गरजेची. हॅविंग सेक्शुअल डिझायर इज नॉट अ सिन. ही कुडीची वंदावण्यो म्हणजे द डिझायर ऑफ द बॉडी देवानूच एक दान कशें, एक गिफ्ट कशें दिलां. पूण जेन्ना ही सेक्शुअल डिझायर, ही कुडीची आस आती भायर वयता, कंट्रोल जायना, देन इट नेक्स्ट स्टेप इज लास्ट. मागीर आमी पातकान पडटा. आनी पातकान पडली म्हणटच दुसऱ्यो आनी दुसरी जाय ती पातकां मागीर आमकां लागू जाता. सो द कमांडमेंट, 6th and 9th commandment also refers to adultery, rape, incest, bestiality. थोड्यांक मनीस पावना, जनवरांय जाय ताका बिस्टॅलिटी म्हणटात. मास्टरबेशन, सेल्फ एब्यूज, फॉर्निकेशन, जायत्यो वस्तू ह्या 6व्या आनी 9व्या मानामंताक लागू जाता. सगल्यांचेर उलोवंक हांव वचना, पूण हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, हाऊ टू ओवरकम दीस प्रॉब्लम. दॅट इज द मेन पॉयंट. हाऊ टू ओवरकम. तुमच्या मुखार सायकॉलॉजिकल टिप्स आनी बिब्लिकल टिप्स हांव तुमच्या मुखार दवरतां. पयले सायकॉलॉजिकल टिप्स. आमकां सायकॉलॉजिस्ट सांगता, टेक युअर स्पिरिच्युअल लायफ सिरियसली. देवाचो मोग कोताय, तूं एक क्रिस्तांव, मिसाक बसपी, संक्रामेंतान वांटो घेवपी, हें सगळें तुजें देवासां पळय आसा तें सिरियस घे. जायते पाटी आमी आयकता, फादर आय एम अ क्रिश्चन बाय नेम, आय एम क्रिश्चन बट आय एम नॉट व्हेरी सिरियस अबाउट इट. हांव केन्नाय टायम मेळ्ळो जाल्यार मिसाक वयता, केन्नाय टायम मेळ्ळो जाल्यार तेस करता, बट आय एम नॉट इन टू रिलीजन. असलें चिंतप आनी असलीं उतरां एका क्रिस्तांवांक सोबना. यू आर नॉट क्रिश्चन जस्ट इन द चर्च ऑर चॅपल. यू आर क्रिश्चन 24 hours 365 days. म्हणटच सायकॉलॉजिस्ट आमकां कितें सांगता, हें तुजें देवासांव पळय आसा, हो तुजो धर्म पळय आसा, तो सिरियस घे. गिव मोर टायम टू इट. दुसरें म्हणटा तें, स्टे अवे फ्रॉम टेम्पटेशन्स. ताळण्यो येतल्योच. तूं कितलोय बरो जावं, कितलोय कंट्रोल तुका आसूं, कितली डिसिप्लीन तूं करूं, तूं काजारी जावं, तूं पाद्री जावं, तूं माद्री जावं, कोणीय जावं, ताळण्यो येताच. And temptations are tests. Temptations are not sin. They are tests. And they come to really test us. म्हणटच आमी जागृताय सांबाळूंक जाय. We have to be aware. ताळण्यो केन्ना येता, खंयतान येता. So, stay away from temptations. जायते पावटी आमचे इश्ट आमकां ताळणेन घालता. Keep away from those friends. आमकां व्हिडिओ धाडटात. तुजे इश्ट तुका व्हिडिओ धाडटा, इश्टाक सांग, बाबा असले व्हिडिओ म्हाका लायक जायना, व्हिडिओ धाडिना काय. असलीं पिक्चरां म्हाका लायक जायना, पिक्चरां धाडिना काय. सांग तुज्या फ्रेंडाक. इट इज बेटर टू लूज युअर फ्रेंड
than to lose your Christian spirit, your Christian character. It is better to hurt your friend than to hurt Jesus. म्हणटोच ह्यो ताळण्यो पळय येता त्यो पयस दवरा. बी अकाउंटेबल, बी रेस्पॉन्सिबल. सगल्यांक आमकां जबाबदारी आसा आनी आमी क्रिस्तांव म्हणटच आमची जबाबदारी व्हडली. जेजू कुर्सार मेला आमकां पातकांतली सोडूंक आनी सोर्ग फावो करूंक. म्हणटच आमी आमच्या जिविताक आमच्या वोकोसांव द क्रिस्टियन वोकेशन जबाबदारी घेवंक जाय. डोंट क्रुसिफाय जीसस अगेन ऑन द क्रॉस. सो इट इज वर्क, इट इज रेस्पॉन्सिबिलिटी. बेश्टें न्हिदल्यार जायना. दुसऱ्या सुवातेर आयडेंटिफाय योर वाल्नरेबल टायम्स. वाल्नरेबल म्हणजे कितें? तुजो वीक पॉयंट. घोडे राती कडेन तूं एकलोच आसता, घरान कोण ना, टेम्पटेशन येता लॅपटॉप ओपन करूंक, स्मार्टफोन ओपन करूंक, वायट पिक्चरां पळोवंक, ब्लू फिल्म्स पळोवंक. आयडेंटिफाय एट वॉट टायम ऑफ द डे ऑर नायट यू आर वीक. सैतान जो येता तूं वीक आसा तेन्नाच तुका एटॅक करता, तेन्नाच ताळण्यो धाडटा. वेन यू आर स्ट्रॉंग, सेटन इज फार अवे. सो आयडेंटिफाय द टायम ऑफ युअर वीकनेस. कोणाच्या बरोबर गेलो, कोणाचो सांगात दवरलो, तूं ताळणेन पडटा जाल्यार स्टॉप दॅट. ओ रातचो तूं ताळणेन पडटा जाल्यार स्टॉप. ओ दिसाचो दिनपाचो घोडये जेलो न्हिदांक वयता आसतना ताळणेन पडटा, स्टॉप दॅट. आयडेंटिफाय दॅट टायम एंड दॅट प्लेस. प्रॅक्टीस टेम्परन्स. म्हणजे आमकांय जेवपाकूय आस आहा, पिवपाकूय आस येता, पूण आमी कंट्रोल करता. मेवता म्हणून जेवपाचें आनी मेवता म्हणून पिवपाचें न्हय. डायबिटीज चोडटा, ओबेसिटी चोडटा, दुसरे प्रॉब्लेम चोडटा, मागीर आमी वॉकाक वयता, एक्सरसायज करता. सेम वे इट्स अ सेम प्रिंसिपल ऑल्सो फॉर अ सेक्शुअल लायफ. सर्टन डिसिप्लीन इज रिक्वायर्ड. वेन यू फेल, आमी मनीस म्हणटोच केन्ना तरी पातकान पडटलेच, ताळणेन पडटलेच. म्हणटोच खालती कांयन मांदून घे, हांवें चूक केल्या, हांव पातकान पडला, कुमसाराक वच. Go for confession. Don't remain with that burden of sin. Go for confession. Don't be humiliated. Don't be embarrassed. We are Christians and Jesu आमकां सोयक दिता ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंता उद्देशीं पोत्तून उठोन जेजूक देवाक वेंग मारूंक, पोत्तून आमचें निर्मणपण सांबाळूंक. आनी शेकी, I would suggest memorize your scripture. Make the Bible, the Word of God, by heart. Certain quotations which will help you in your spiritual life. ही थोडी quotations तुमच्या मुखार हांव दवरतां. So I now come to the biblical tips. देवाचें उतर आमकां कितें सांगता? First letter of St. Peter, chapter 2, verse 11. First Peter, chapter 2, verse 11. थंयसर भाग्योन पेद्रू आमकां म्हणटा, abstain. हे सगल्यो ताळण्यो, सगळीं पातकां, हे सगळी आस, कुडीची आस येता, एब्स्टेन म्हणजे पयस राव. डोंट गिव इन टू इट इजिली. फायट दॅट बॅटल. सो एब्स्टेन. सेकंड, Romans chapter 8 verse 13. Romans chapter 8 verse 13. Mortify your flesh. Mortify your flesh. हांव ह्या दिसांनी सांता भक्तां वयर, तांच्या जिविता वयर व्हिडिओ करता. तुमकां गोडे पावले आसतले. वंडरींग गुरू म्हजें चॅनल आसा. रियल स्टोरीज दॅट इन्स्पायर लायफ. आनी सांता भक्तांच्यो सगल्यो काणयो वाचता आसतना, तांची बायोग्राफी वाचता आसतना, वन थिंग आय ऑब्जर्वड. इन ऑर्डर टू फायट देअर टेम्पटेशन्स अँड ओवरकम देअर सेक्शुअल डिझायर्स, दे यूज्ड वन मेथड, द मेथड ऑफ फास्टिंग. आपल्या कुडीक उपास करून ह्यो सगल्यो ताळण्यो आपल्या हातान ते, आपल्या ताब्यान ते घेताले, कंट्रोल करताले. सो द स्पिरिच्युअल डिसिप्लीन इज फास्टिंग. आमच्या फ्रांसिस्कन संस्थेचो फावंडर, स्थापनार, आसिसीचो भाग्योन फ्रांसीस. हिस्टोरियन्स बरयता, ज्या मनशांनी इतिहास बरयल्या आनी हें सगलें स्पिरिच्युअल रिडींग बरयलां, ते बरयतात जेन्ना ताका ताळण्यो येताल्यो तो फुलांच्या कांट्यांचेर रोल जातालो खंय. He would torture his body so that he doesn't fall into temptation, into sin.
म्हणून आमी तर ही येद्या व्हडली कुडीची आस कंट्रोल करतले जाल्यार कितें तरी आमच्या कुडीक आमी उणें करूंक जाय. And the best way is fasting. Galatians chapter 2 verse 20. Galatians chapter 2 verse 20. Crucify yourself. I now no longer live. Christ lives in me. We have to be conscious. हांव साहेब एक पाद्री, हांव एक माद्री, हांव एक भाव, हांव एक क्रिस्तांव. जेजू म्हज्या काळजान आसा. We have to be conscious. हें कॉन्शियसनस ना जाल्यार ही जागृताय ना जाल्यार इट्स व्हेरी डिफिकल्ट टू फायट दीस बॅटल. वी हॅव टू रिमाइंड आवर सेल्व्स इट इज नो लॉंगर आय हू लिव, क्रायस्ट लिव्स इन मी, क्रायस्ट लिव्स इन माय बॉडी. ताकाच लागून कुडीचें निर्मळपण आमी सांबाळूंक जाय. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 3. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 3. तुमी जाणात स्टोरी. निकोडेमस तो रातचो येता आनी जेजू कितें आमी कितें करूंक जाय? आनी जेजू म्हणटा बी बॉर्न अगेन. Be born again. I'm not talking the way Protestants talk about be born again, but all of us are called to renew ourselves. Patkan podlo kumsar za Dev tuka bokshita pothun. Once again, get up and live the life you're called to live, a good Christian life. Anisheki, Colossians chapter 3 verses 8 to 10. Colossians chapter 3 verses 8 to 10. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. You are called to be new creation. You are called to be new creation. Novi rocna. Dor ek Kristav janasa novi rocna. Ani jenna ek Kristav patkan potta. Yo kudicho soglio vondawnyo घेवन sogli kudik लागतली patkan kotta. It's a very sad story. Very sad story. प्रितीचे भाव भयणीनो, आमी दोंगरावेली कार्मेल सायबिणीची नोवेन आमी कोत्ता. काल हांवें म्हटलेलें ही जे बेंतीन भाग घेवन सायमनाक दिलेले ते बेंतीन सदांच आमच्या गोमटेन घालून एके भाशेन आमी सायबीण मायचें प्रोटेक्शन मागुया. सायबीण मायन आनी ह्या वरो झुजेक भेटयलां. दोगांयनी आपलें निर्मळपण सांबाळलें, आपलें मन आनी काळीज प्युअर दवरलें. तेच भाशेन आमी आमचें मन, आमचें काळीज, आमचे दोळे बरे निर्मळ दवरूंक खेरीत भाशेन सायबीण मायचो आदार आमी मागुया. आमेन.